गणपती करपी 524 कलाकारांक सरकारान सबसिडी वांटली. तांकां चेक दिवपाची कार्यावळ बिरेस्तारा पणजे जाली. उद्देग मंत्री महादेव नायकान कलाकारांक चेक वांटले. दर्यावेळ वाठारांत टुरिस्ट मोठ्या प्रमाणांत येतात म्हूण थंय हँडीक्राफ्ट एम्पोरियम उगडपाची येवजण उद्देग मंत्र्यान जाहीर केली. की गोंयांत आयिल्लो तमाम जो मनीस जो आसा तो मार्दोळो वता आनी मार्दोळा सायडीक जितली म्हणून पळय जागा आसा जी टुरिजमा कडेन आसा ते तांचे कडेन मागात. थंय आमी अशें उत्तम प्रकारचें एक दालन तयार करुया जेणे करून आमचे जे गोंयचे कलाकार जे आसात ह्या प्रत्येक कलाकाराक थंय आपली जी वस्तू आसा, आपली जी कला आसा, आपूण जे कितें क्राफ्ट तयार करता त्या तितून दवरूंक मेळटलें. काही जागे अशे आमकां सिलेक्ट करचे पडटले की गोंयांत चडशे लोक येतात ते समुद्र किनारे पळोवपाक येतात आनी ह्या किनाऱ्याच्या बऱ्या जाग्यार जर आमचे ही जर दुकानां आमी थाटली जायत, ही दालनां जर उबी केली जायत जाल्यार म्हाका दिसता की हांगा अनेक ग्रूप तयार जातले. आज मोठ्या प्रमाणात फाटल्या वर्सा पर्यंत मोठ्या प्रमाणात गणपतीच्यो आयडल्स प्लास्टीक ऑफ पॅरिसच्यो गोंयांत विकल्यो गेल्या आनी खंय तरी कमी करपाचो गोंय सरकाराचो एक प्रयत्न आसा आनी ह्या प्रयत्नाक भर दिवपा खातीर ही स्कीम एक राबयल्ली आसा. 22 तारखेर जावपा आशिल्ले जीसीएचे वेंचणुके खातीर विनोद फडकेन ताचें पॅनल जाहीर केलां. सद्याचे कार्यकारी समितींतले 9 जाण तातूंत ना. तातूंतलो प्रसाद फातर्पेकार एकलो. शशिकांत सरदेसाय एकलोच सद्या अध्यक्षपदा खातीर फडकेच्या आड वेंचणुकेंत आसा. सरदेसायान जीसीएचे वेंचणूक प्रक्रिये विशींच दुबाव उक्तायला. रजिस्ट्रारा कडेन ताणें तशी कागाळी केल्या. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण तेंको मेळोवपा खातीर सरदेसाय वेवस्थापकी समितींतल्यान भायर उडयल्ल्यांक मेळपाक शकता. जेन्ना ही नवी कमिटी त्या कमिटीन अनावन्स केले ट्रान्सपरन्सी, ताचेर क्लियरली त्यांनी बरयल्लें की आतां हाच्या फुडें आमची ट्रान्सपरन्सी आसतली, आमी सगळें क्लियर करतले आमी. आनी जेन्ना म्हज्या लक्षात आयलें की वेर is transparency, म्हणजे तुमी आमकां 1 लाख दिले, it is not a grant कशी, तुमी आमकां ती ब्रायब कशी दिल्या, आमचें तें हें घेतलें आनी तुमी यूज करता ते, तर तुमी ते यूज करता पळय that is not that proxy. आनी तुमी जे सांगता 90 तुमच्या कडेन लोक आसा म्हणून, तर ते प्रॉक्सी तुमच्या कडेन आसात. Otherwise I am going in the court against this की हो जो whole procedure is itself wrong. आनी तेणी जर व्यवस्थीत केलें जाल्यार आमी ते हें करतले आनी ना जाल्यार 22 तारखेर most of the members boycott करतले. Pratap Gawas has given me full support which is all supporters. आतां just now I have already submitted a letter to the inspector general of societies की हें अशें चल्लां तें कितें चल्लां तेचेर खंय तरी, आनी हें जर जालें tomorrow or day after tomorrow I may proceed in the court. कितें आहा तुमचें panel, who is there and who is not there? I am contesting for president post. Then Dr. Shekhar Sarkar is there, then Chetan Desai is there, then Akbar Mulla is there, Manohar Naik, Atul Naik, Sanjay Kanekar, then Desh Kinrekar, Amrish Naik, Sudin Kamath, Dattaram Shedgaonkar, Suryakant Naik, Vilas Desai, and for the life member category, Mr. Prabhjit Sandhu. From your old panel, there are many players who are not there. What was the reason behind leaving them out? We didn't leave them because they were not good or something, nothing like that. Definitely, we are going to take them either by co-option or as a special invitee. So we are going to take them, especially Prasad, then Vivek Pednekar, then Mr. Tari, then Pagi, Sudesh Prabhudesai, who is a very good worker. So we are going to take them definitely. We will accommodate them somewhere or all of them. Yeah. All of them who you have kept. We are going to accommodate all of them. And are you still confident of win? Because everybody has withdrawn except for Shashikant Sardesai. 100%. I am going to win with at least 90% margin. Wrestler आनी सिनेनट दारासिंगाक बिरेस्तारा फातोडेर मरण आयलें. बिरेस्ताराच निमणे संस्कार जाले. दारासिंग 84 वर्सांचो आशिल्लो. काळजाच्या आताकाक लागून ताची भलायकी सामकी हुस्क्याची आशिल्ली. सगळे बॉलिवूडान ताच्या मरणाचेर दुख्ख उक्तावन ताका आर्गां ओंपलीं. ह्या कलाकाराक प्रुडंटाची आर्गां. जय श्रीराम. लेकर अपने प्रभु का नाम, श्री हनुमान चले अभिराम. तुमकां ह्यो खबरो चुकल्या आसत जाल्यार आमचे www.prudentmedia.in website वा ट्विटर अकावंट प्रुडंट गोवा वा www.facebook.com/prudentmedia ह्या फेसबूक अकावंटाचेर मेळटल्यो. इतल्यान खबरांचे हांगाच सोंपता. पळयत रावत प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.